जीएसटी बचत 25 ते 35% सेलांत वाढ. जीएसटीच्या डबल धमाकाचो गिरायकांक लाव. सप्टेंबरांत गाडयो इलेक्ट्रॉनिक्साच्या सेलांत 25 ते 35% वाढ. एफएमसीची वखदां डेअरी प्रोडक्ट सवाय मोबाईल फार्मिंग प्रोडक्टाच्या सेलाकूय बूस्ट. 18% ते 28% जीएसटी स्लॅब देंवयल्ल्यान 90% वस्तू फक्त 5% आणि 18% स्लॅबांत. प्रोडक्ट आणि सर्विसांच्यो रेटी 6.5 ते 11% कमी. फायनान्स मंत्री म्हणटा सरकार 54 आयटमांचेर बारीकसाणीन नदर दवरता. स्वदेशी जायात स्वदेशी घेयात सरकाराची मोख. वाणिज्य मंत्री म्हणटा जीएसटी पासून 2.5 लाखांची बचत. इन्व्हेस्टमेंटांनी वाढ. जीएसटीची येणावळ 2 लाख कोटी मेरेन स्थिर. अर्थमंत्र्याची माहिती. म्हारगाय नियंत्रणान हाडपाची सरकाराची मोख.